ఇష్టాను ఎవర్సా గోయించే సభాచే సాన్ ఫ్రాన్సిస్ ఎవరిచేన్ ఫేస్ చోతే దొల్లెలే ఆసా తుమే మంటాలే కిత్యాక లాగోన తీన్ తారీఖ జీ ఆసా తీ జావన్ ఆసా ఆయతార్ ఆని పోయిలో ఆయతార్ క్రిస్త ఎణేచో క్రిస్త ఎణేచే కాళార్ ప్రాచిత్ కాళార్ ఆని పునర్జీవనపణాచే కాళార్ ఆమీ ఫేస్తా ఆయతారేచే దొన్నా ఫకత్ క్రిస్తాక్ తో మాన్ దిలోలో ఆసా ताका लागून नोयेन पंचवीसेर सुरू जातले चोवीसवेर सांगे सोवांक माडी विशय ह्या वर्साचो वो जावन आसा जेजू केलां तशें भाग्यवान फ्रांसिसाचे देखीन आमी करुया लायक सेंट फ्रांसीस झेवियर लेट अस डू वॉट जीजस डीड वो विशय ह्या वर्साचो फुडल्या वर्सा वो विशय लागू जाता आनी आमी तो फुडल्या वर्सा चालू दवरतले हांव कशे भाशेन फुडल्या वर्सा एक्सपोजीस हांव नोव्हेंबराचे 21 थान जानेवारीचे 5 तारीख पर्यंत आनी तो विशय असो जावन आसा शुभ वर्तमानांचे पोरगोटणार आमी वी आर मॅसेंजर्स ऑफ द गूड न्यूज आनी हो विशय तिसऱ्या वर्साक लागू जातलो तिसरें वर्स 225 जावन आसा कुरपेचें वर्स आनी हो विशय आमकां दिलेलो आसा भरमाशाचे यात्रे करू आमी वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप तर ह्या वर्साची मिसाची मांडवळ अशी आसा आनी 15 मिनूत प्रत्येक मिसा उपरांत दवरलेली आसा सो 7:15 8:30 10:30 11 ही सकाळची 5 मिसा सांगेची 3:30 5 15 15 मीस इंग्लीश भाशेन 3:30 मीस केंद्रांक दिल्ली आसा बाकीची मिसा 8:30 10:30 11 आनी 5 ही मिसां दर दिसा डिनरींग्स दिल्लीं आसा थोडी डिनरी एकदम व्हडली आसा तांचे विभाग केलेले आसा ए आनी बी थोड्या जाणांक ए बी एन सी आसा आमची तयारी मिसाची बरे भशेन करच्याक 5 मागणी आमी निवडलेली आसा साम 91 प्रे ऑफ जनरोसिटी मागीर समर्पण क्रिस्ताच्यो आत्म्या साम 23 हे भाशेन ही मागणी आसतली आनी आमची तयारी भाग्यवान फ्रांसिस झेवियरचे भाशेन आमी करीत रावया ताचे मागणें अशें आसलेले घे दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो हे भाशेन आमची तयारी करीत रावया आनी हें फेस्त बरे भाशेन आमी समरूंक या देव बरें करूं